हांगचे जे देंवतालो पळय एक म्हाका कॉल येयलो म्हणून मातशें फाटल्यान थंयसर उबो रावलो म्हणजे कारीन पार्क केली आनी उबो रावलो फोनार उलोवपाक सडनली हांगाच्यान वयरसून एक बिबटो वाग रोड क्रॉस करून सारको सकयल लोक वस्तीन सकयल गेला सो हांगासर सकयल आमचे म्हाका दिसता फॉरेस्टान तेणी बेगींतल्या बेगीन येवन हांगा त्या बिबट्याक धरपाचो नाजाल्यार हांगा लोकांच्या जिवाक खूब भंय वाडो म्हणटा DMC कॉलेजा जस्ट सकयल हांगा पयलीं एक्चुली हांगा नोबे कदेल म्हणून हांगा फामाद आसली ती हांगासर आसली थंयसून सारको सकयल गेला बरो व्हडलो आसा म्हाका दिसता तो आमी शिवोले जो मारना शिवोले आमी जो फोटो पळयतात न्ही म्हाका दिसता तोच कहो दिसता कित्याक तेदोच कहो दिसता फोटो ते सायडीक आमची DMC कॉलेज येता लेफ्ट सायडीची DMC कॉलेजी वयल्या पटार आनी रायट सायडीक हांगा सकयल आमची घरां वयता म्हणजे आयजूच म्हाका आयज हांगा दिसला कित्याक आनी हो रोड जो आसा पळय कंप्लीट कंटिन्युअस लोकांचे मुवमेंट जाता हांगा चलून बसून लोक बेगीन पावता म्हणून हांगाच्यान चलत भोंवतात कित्याक हांव जेन्ना हांगा रावलेलो पळय बिबटो क्रॉस जाला आनी हार्डली एक अर्द्या मिनटा भितर हांगाच्यान सकयल एक मनीस चलत वयर येयला म्हणजे तेजो सारको जीव वाचलो अशें म्हणपाक शकता कंप्लीट आहा तुमी कंटिन्युअस गाडी हांगा मुवमेंट जाता ते वचून पळोवपाक शकता म्हाका दिसता जवळ जवळ एक 200-300 लोक तरी अशे लागीं आसतले भितर म्हणजे लागीं कित्याक हो सायडीक आमची आंबेडकर नगर आहा हांगासर खुबशेच लोक आसा जेंकां आनी म्हाका दिसता फॉरेस्टाच्या लोकांनी ताका जाता तितले बेगीन धरचो कित्याक जो मारना जो भंय आसलो तो आतां म्हाका दिसता खंय तरी आसगांवाच्या लोकांचेर निर्माण जाल्लो आसा कित्याक लोक वस्तीन एकदां गेले काय परत मेळपाचो ना तेच्या पयलीं तेंच्यांनी कितें तरी ताका उपाय करून ताका धरून दिवचो तोच आसतलो कित्याक तेजो फोटो आमी शेअर केल्लो मिडियाच्या थ्रू आमी पळयल्लो आनी मोरलेस सेम दिसता तसोच आसता की मातशें रातभर शिदूर रावचें लोकां कडेन दारां धांपून रावचें कित्याक आयची रात जो पर्यंत फॉरेस्ट तेंची कितें एक्शन घेयना तो पर्यंत मातशें लोकांनी सावध रावपाक जाय कित्याक गांवांत भितर सरला आपली कुत्री कितें आसतली पळय तांकांय मातशी सांबाळून भितर बांदून दवरात कित्याक बिबटो वाग तो भुकेल्लो आसतलो खंय तरी कोणाच्या घरान वयतलोच तो